Argan tuka sumiyan Jesu, vogla tuka sumiyan Jesu. Jesu Krista de मोगाच्या भाव भयणीनो तुमका सर्वांक करिज्माच्या काळाच्या सुवार्तेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. आज पयलो आयतार तारीख फेब्रुवारीची 18. एक गडीभर आमी मागया. सर्वेस्पर बापा, प्राचित असो काळ तुवें आमकां दिलाय. आमची काळ जमाना तुजे थंय परतोवंक आमकां एक अवकाश तूं दिते आसाय. ह्या प्राचिताच्या काळाची वाचपां विशेष मापान आमी हे आयतारचे वाचप नियाळतना कितें आमी नियाळटा आमच्या जिवितांत तें परिवर्तन हाडून दी. तुजी सुवार्ता आमकां बदलून दी. तुजी सुवार्ता आमकां तुका साक्षावन जिवचें भाग फावो करून दी. ह्या सुवार्थेद्वारे आमकां बरी भलायकी लाभून दी, मात्र न्ही पवित्रपणाच्या जिणेंत जिवंक जाय जाल्यार कृपा लाभून दी. हे मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, ओबळे, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करता. आनी तारवांतली तुमचे सवें भायर आयल्यांत त्या सर प्राण्यां लागीं, सुकण्यां लागीं, जानवरां आनी रान मनजाती लागीं आनी भुंयच्या सर मनजाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करता. तुमचे लागीं हांव करता तो सल्लो हो, परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वेची देसवाट जावची ना. आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राण्यां लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची कुणां ही म्हजे दोनू कुपांचेर हांव घालतलो. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची कुणां तें जातलें. हांव पृथ्वे वयर कुपां जमो करतना कुपांचेर ते दोनू दिश्टी पडटले. तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासाक हाडटलो आनी सर प्राण्यांचो नाश करता तसले उदकाचें आवर ह्या फुडें येवचें ना. अंतर्गीत कीर्तन 25. तुजो सल्लो पाळटल्यांक सर्वेस्परा तुजो सर वांटो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो. तुजो वांटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सततच्या वाटेन म्हाका चलोवन व्हरूंक म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरतां. तुजो सल्लो पाळटल्यांक सर्वेस्परा तुजो सर वांटो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो. उगडास कर सर्वेस्परा, सुरवेर तुवें दाखयलेलें विश्वासीपण. केदींच विसरनाका पुर्विल्ल्या काळांचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास करिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. तुजो सल्लो पाळटल्यांक सर्वेस्परा तुजो सर वांटो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो. सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतराक सुकना तो. वाट चुकलेल्यांक तो सारक्या वाटेक हाडटा. कालत्यांक सततच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. तुजो सल्लो पाळटल्यांक सर्वेस्परा तुजो सर वांटो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो. सा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. आवस्वर 1 ओळ 3. आवस्वर पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 3 ओळ 18 तावन 22. 1 Peter chapter 3 18 to 22. भावां भयणीनो, जेजू क्रिस्त आपूण निरापराधी जाल्यारय अपराध्यां पासत म्हणजे आमा पापयांक देवा थंय फाटी हाडच्या पासत एक फावटी मरण पावलो. कुडीन तसो जीव काडलो जाल्यारय आत्मी ताका परत्यान जिवांत केलो. आनी ह्याच आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत आसल्या आत्म्यांक सुवार्ता परगट केली. आनी आदी मागा एक वाटेन नोये तारू बांदून आसल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीर्घ शांतीन राखून आसतना सतमानूक इन्कार केल्लें. त्या तारवांत थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरोवन बाचाव जाल्ले. तें तारो म्हळ्यार पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप.
हे पवित्र स्नान आंगाचो चिखल धुवन काडिना, बगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागून जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आतां तुमकां बाचाव करता। हो जेजू क्रिस्त सर्गार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसून आसा। देवदूत, अधिकारी आनी शक्ती ताका काळजावन आसात। उद्गार। वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया। उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता। वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया। शुभ वार्ता मार्का प्रमाणे आवस्वर 1 वोड 12 ta 15, मार्क 1:12 to 15। जेजून स्नान घेतल्या उपरांत प्रेरक आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो आनी 40 दीस ताणें अरण्यान करचिले। त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो। तो रान मनजती मध्ये आसलो, पूण देवदूत ताची सेवा करताले। जुआंक धरण बंदयान गेल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो। तो म्हणटलो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, फातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना। जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावा भयणीनो, प्राचिताच्या काळार आमी पांय थेंकला। सिंजेच्या बुधवारा शिंज आमच्या कोपलार घालून सांगलें, फातकी जिणी बदल, सुवार्ता सतमान। या धुळींत हांव तूं आयलाय, धुळीक फाटीं वेतलोय। आमी ह्या संवसारांत तात्कालिक थोडी वर्सां जियेता, ताजे उपरांत आमचें पयण मोग जाता। त्या जिविताच्या देण्यांत हांव पयणाकेर जावच्या पर्यंत देवान दिल्ली जबाबदारी आमी करूंक आसा। देवाच्या वाटेन आमी चलोंक आसा, सोमकोंक आसा। देवाचो मोग आमी करूंक आसा, कित्याक आमकां देवान धाडलां। धाडुल्लो देव विश्वासी जावन आसा, तो केदींच बेविश्वासी जायना, तो विश्वासी। गॉड इज फेथफुल। तेंसायच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, बुर्तुगोलाच्या उदकांतलो नोयेक बाचाव करतस देव ताच्या लागीं करार करता। तो करार, तो सल्लो मोडूंक जायनातलो तो सल्लो आनी त्या कराराक देव विश्वासी रावता। आज आमच्या मदें आनी देवा मदें करार जाला, तो करार आमी मोडूंक नजो। कितें जालें ह्या नोयेच्या काळार आमकां सगळ्यांक कळीत आसा, लोक फातकी जिणी जियेतलो आनी पुरो अनैतीकपण सडलें, बुर्तुगोला वरवीं सर्व नाश जालें। नोये प्रामाणीक मनीस, देव ताका वांसयता। फातकां नातली म्हूण न्हय, तो अस्कत न्हय म्हूण न्हय, अस्कत काय आसली, पूण तो देवाचेर पातयो नासलो। त्या खातीर देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, आपले हांव तुमचे लागीं आनी तुमच्या संतती लागीं म्हजो सल्लो करता। पळय, संतती लागीं सल्लो करता। हो सल्लो कॉव्हनंट म्हणटा हांव, मोडोवंक जायनातलो तो सल्लो हो। सडावत कितें करता, सल्लो करतना एक प्राणी हाडटाले, मारताले, ताच्या मोदें देव ताजो उजो धाडटलो, म्हणजे एक त्या बासोवणेची तिरावणी म्हणजे, आनी सल्लो मोडूंक जायना। आमी कितें म्हण आमी देव नाका म्हळ्यार जावंक जायना, कित्याक तो सल्लो आमच्या लागीं कसो केला म्हूण दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता। कितें म्हणटा, आपले हांव तुमच्या लागीं आनी तुज्या संतती लागीं म्हजो सल्लो करता, आनी तारवान ते तुमचे सगळे भायर आयल्यान त्या सर प्राणियां लागीं, सुकण्यां लागीं, जनवरां आनी रान मनजाती लागीं आनी भुंयच्या सर मनजाती लागीं हांव सल्लो करता। तुमच्या लागीं हांव करता तो सल्लो हो, परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वीची देसवाड जावची ना। पण आवरा वरवीं देसवाड जाली ती जावची ना म्हूण देव सांगता। देवान म्हळें, हांवें तुमच्या लागीं आनी सर प्राणियां लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची कुणा ही म्हणजे 2 कुपांचेर हांव घालतलो। हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराचें कुणा तें जातलें
हांव पृथ्वे वयर कुपां जमा करतना कुपांचे ते दोन दिश्टी पडटले. हांवें म्हणटा हांव कामाना बिल्लू ते दिश्टी पडटले तर हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासा काडटलो आनी सर प्राणीचो नाश करता तसले उदकाच्या आवड ह्या फुडें येवचें ना. पण मोगाच्यो भाव भयणीनो, देव विश्वासी. देव केदींच बेविश्वासी जायना. मनशाचो तो मोग करता, कुटुंबाचो तो मोग करता, व्यक्तीचो तो हर एकल्याचो मोग करता. त्या खातीर ताजो मोगाची समजणी आमी जोडूंक जाय. समजणी जोडी जाय जाल्यार त्या मोगाक ताणें आमकां दिला. जेजू क्रिस्तच मोग जावन दिला. आयच्या अंतर्गितान आमी आयकलें, तुजो सल्लो पाळटल्यांक सर्वेस्परा, तुज्यो सर वांटो मोगाच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो. आमकां दुसऱ्यान कितेंच देव विचारिना. देव विचारता म्हज्या सल्ल्याक तूं विधेय जा आनी तुजो सल्लो पाळटल्यांक सर्वेस्परा सर वांटो मोगाच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो. हांगा 3 चरण आसात. किर्तनकार मागता पळया, आज तें जावन दी आमचें मागणें, तुजो वांटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. थोड्यांक देवाची वाट कळीना, तांच्याच वाटेन आसात. देवाची वाट आमकां समजूंक सकत दी सर्वेस्परा. तुजो मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या वाटेन म्हाका चलोवन व्हरून म्हाका शिकय, तूं शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरनासा. तर मोगाच्यो भाव भयणीनो, प्राचितसो काळ आमकां देवाचेर विश्वास दवरूंक, देवा सांगात जियोंक, देवाच्या वाट्यांनी चमकोवंक आमकां आपोवणें दिता. उगडास कर सर्वेस्परा सुरवेर तावन तुवें दाखयलेलें विश्वासीपण. किर्तनकार सांगता, तूं विश्वासी देव. आमी अस्कत जावंक पुरो. केदीच विसरनाका पुर्विल्या काळाचो तुजो तो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास करिनाका. तरणाटपणांत मस्त पातकां आमी करता. जावं पुरो आमी आमचें मोद डिस्टर्ब जाता. पण तो सांगता किर्तनकार, ती पातकां उडास काडिनाका. किर्तनकार आमकां कळयत आसा, दावीदच तो बरयता, म्हणजे पातकां तूं उडास काडिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर, तूं म्हाका दया दाखय. 3रे चरणांत सांगता, सर्वेस्वर बरो आनी आपल्या उतराक सुखाना. तो वाट चुकलेल्यांक तो सारक्या वाटेक हाडटा. पण देव आपल्या उतराक सुखाना. वाट चुकलेल्यांक तो सारक्या वाटेक हाडटा. कालत्यांक सताच्या वाटेन तो चलोवन व्हरता. कालत्यांक आज आमकां कितें जाय देवा मुखार? कितें ओडवीक आमी दाखोवंक आसा? हो जीव आमचो न्हय, ही कूड आमची न्हय, ही दिश्ट आमची न्हय, हे आमचे जीब आमची न्हय, उलोवची सकत आमची न्हय. सकट ताणें दिलां. त्या खातीर आमी ताका कितें करूं जाय? अर्गां दी जाय. कालत्यांक सताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता. दुबळ्या दाटांक आपले वाटो तो दाखयता. देव ताचो वाटो आमकां कळीत करता. कशें? सुवार्थेद्वारे, वाचपांद्वारे. ह्या दिसांनी आमकां नियाळाद्वारे. आमी आतां येदोळूच सिजेच्या बुधवारांत वाचलें वाचपान तुमी पळयल्यार तो ताचो वाटो आमकां कळीत करता. त्या खातीर ताच्या वाटांनी आमी चमकुया. आयच्या 2ऱ्या वाचपांत आमी पळयता, सा पेद्रू ताच्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता, पवित्र स्नान तुमकां आतां तारण दिता. आमकां बोळ केदान मेळटा. आमची कूड अस्कत, मोत अस्कत, शिल्पां अस्कत. पूण पवित्र स्नानान पवित्र आत्मो आमकां पाठयला. पवित्र स्नान आमकां दिल्लें तें एक अभ्यंजन, तें आमकां बुडवंत करता. जेजू क्रिस्त आपूण निरापराधी जाल्यारय अपराध्या पासून म्हणजे आमा पापयां देवा थंय पाटी हाडच्या पासून एक फावटी मोर पावलो. आमकां देवा लागीं राज्य कर दिवंक तो मोर पावलो. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडून तो आयलो. कुडीन ताजो जीव काडलो जाल्यार आत्मी ताका परत्यान जिवांत केलो. पळय, कुडीन ताजो जीव काडलो, ह्या संवसाराक ताजो जीव काडलो कुर्सार, पूण तो पुनर्जिवांत जालो. आनी ह्याच आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत आसलेल्या आत्म्यांक सुवार्ता परगट केली. म्हणजे तो पाताळांत देवलो म्हणटा आमी, थंय ताणें सुवार्ता परगट केली. तांकांय ताणें पुनर्जिवन केलें. आणीच आदी मागा एक वाटेन नोये तारू बांदून आसल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीक शांतीन राखून रावतना सतमानूक इन्कार केल्लें. तांकांय देवान दया दाखयली. पण कितल्या एक सुबित्र रितीन आमकां सा पेद्रू सांगता, ही कोण? हाणीच आदी मागा एक वाटेन नोये तारू बांदून आसल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीक शांतीन राखून रावतना सतमानूक इन्कार केल्लें. तांकांय देव दया दाखयता. त्या तारवान थोडेच म्हणजे 8 जीव मात उदकांतल्यान उतरून बाचाव जाल्ले.
तें थारू म्हळ्यार पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप. हे पवित्र स्नान म्हणजे आमचे बॅप्टिझम, बावतिस्म हांगा असो चुकोल धुवन काडिना. हे केवळ एक बैलो संकेत न्ही, बगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागून पळय. हे पवित्र स्नान आमकां एक बरें अंतस्करण तयार करता. जेजू क्रिस्ताचे पुनर्जीवनपणावरी आतां तुमकां बादशाव करता. त्या खातीर आमचो पवित्र स्नान देवान दिलें वर्तें देणें पवित्र आत्म्याक आमचेर ताणें वतला. हो जेजू क्रिस्त सर्गार गेला. खंय आसा जेजू? सर्गार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसून आसा. देवदूत अधिकाऱ्यांनी सक्ती ताका काळजावन आसात. त्या खातीर म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा सदांच तुजी जावन आसा. आमी आयकलें देव विश्वासी जावन आसा. देव सोल्ले पाळटेल्यांक ताजो वांटो तो दाखयता. तशेंच पवित्र स्नानाद्वारे आमी देवा थंय एक जावन आसा. देवाची मोरू आमचेर पडल्या. अशा वांजेलांत आमी आयकलें, ल्हान वांजेल एक 12, 13, 14, 15 4 वळी. उरल्या वांजेलांत दिलें लांब आमकां मातेवाचो वांजेल या लुकाचो वांजेल पळयल्यार जेजूच्या ताळणे विशयान सविस्तार रितीन सांगता. पूण मार्क आमकां कितें सांगता? जेजून स्नान घेतल्या उपरांत प्रेरक आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. मातेव आनी लोक सांगतात अरण्यान कितें जालें तें सांगता. कसो ताळसो आयलो ताणें ताळ्ळें हें सकट सांगतात. आनी तो 40 दीस ताणें अरण्यान करशिल्ले. मार्क सांगता ताणें 40 दीस अरण्यान करशिल्ले. म्हळ्यार मातेवान कितें बरयलां, लुकान कितें बरयलां तें 40 दीस ताणें करशिल्ले. 40 म्हणल्यार शब्दाक पयसुल्ल्यान विशेष एक अर्थ आसा. आमी पळयता जुबलेवाचे 40 दीस, तशेंच 40 दीस एलिया प्रवादीन उपास केलो. 40 ह्या 7 असली आमकां उपासाचे दीस 40 जावं पळय. स्वायतार आमी सोडटा ताज्या उपरांत सिजीच्या बुधवारांत हांव लेख केल्यार 40 दीस आमी हे उपवास, मागणें, दान धर्माच्या विशयान सर चिंता पाटयता. त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो. तो रान मनजाती मध्ये आसलो पूण देवदूताची सेवा करताले. म्हळ्यार कितें? सैतान सोर येता सोरूंक, लुटूंक, नाश करूंक. सैतान येता ताळूंक, नाडूंक. आज कित्याक आमी उपवास करी जाय? कित्याक आमी जावं बरो तांती, माशली, मांस आनी कितें सगळें सोडी जाय? अनकंट्रोलेबल डिझायर्स कंट्रोल करूंक जायनातले आमचे आशा आमकां नियंत्रण करूंक सकत उपास मागणें दिता. त्या खातीर बेश्टे न्ही थोडें सांगचें 40 दीस सोडलें मागीर कितें बरो जाता की तें बरो कितें आयकूंक वचनाका. तुज्या काळजाक कितें भोगता तें करा. हांव पळयलें आमच्या पिरगजेन लोक तांती समेत खायना. हरे 40 दीस थंय थोडी मासली खायनात, मासी खायनात, कांय नाही. 40 दीस ती एक बऱ्या रितीन आचरण करतात. तसो जावं पुरो सिंपल सादो भावार्थ. त्या खातीर आज आमकां आमचें जिवीत आमच्या हातांत आसा. आमकां नियंत्रण करूंक जाय. आमी कोणाकी दुरसोन फायदो ना, ब्लेम कर फायदो ना. आज आमचें जिवीत आमी सारकें करया. करेज्म ह्या प्राचीन काळ आमकां सारकें करता आनी जेजू आमकां सारको करता. त्या खातीर आमचो वैयक्तीक भावार्थ, वैयक्तीक फेथ भावार्थ तो आमी घट करया. कोणी विचारलें म्हाका फादर सिजीच्या बुधवारा आनी नमियारले दीस आसात आमकां गुड फ्रायडे मास केल्यार सुद्दां हांव म्हणलें सूप पाता कस. कित्याक सिजीच्या बुधवारा आनी गुड फ्रायडे आनी होली सॅटर्डे आमी ते संपूर्ण तरान उपास करता. ताज्या उपरांत नमियारले दीस आसात. जावं बरो थोड्या गांवांत बुधवार आसात, थोड्या गांवांत शुक्रार आसात. उरलेल्या दिसांनी खंयची कांय सूख न्ही. पूण हांगा कितें न्ही म्हळ्यार हांगा आमकां आमची मोत, आमची उतरां, आमच्यो आशा, आमच्यो वडण्यो नियंत्रण हाडूंक जातात की जेजून 40 दीस उपास केलो. ताकाय जावं बरो मनुष्य स्वभाव ताका स्वभाव आसले ते ताणें नियंत्रणाक हाडले. तो देवा सांगता मागण्याद्वारे जियेतलो, उपासाद्वारे जियेतलो. दान धर्म जावन आसलें ताजें जिवीतच दान धर्म जावन आसलें. पिडा शेडा गोण करची, लोकांक बरें करचें. देवदूताची सेवा करूंक लागले. पण आमकां अशें भाव भयणीनो, आज आमी 40 दीस उपास करतना रान मन जाती मध्ये आसा. आमकां तुक लावचें, आमकां पुसलावचें, आमच्या विशयान नाका जाल्यार सांगचें आनी तांचेच राजांव उलोवचें, तांचेच राजांव आमचें तापचें हें सगळें आसा. केद आसा.
केद आसा म्हणून साडक फुलो नासतना रावना. संवसारांत समस्या आसात. जेजू सांगला जुआंव 16:33 हांव सैत जोडला. तुजो भावार्थ द मेजर ऑफ युअर फेथ इज द मेजर ऑफ युअर ब्लेसिंग. सासू कडा तितलो भावार्थ आसा. त्या खातीर थोडी कितें करतात, खरेंच बऱ्यान सुरू करतात. 6 दिसांनी पडतात, 10 दिसांनी पडतात, कितें जोडुल्लें मोडटा घेवन दिसता. 20 दिसांनी पडतात. ना, आमी एक निर्धार आमच्या जिवितांत, आमचें जिवीत आमी कोणाक हांवें सांगलें कोणाक दुरसोन फायदो ना. जबरो कुटुंबांत समस्या आसात, पती पत्नीमध्ये समस्या आसात, या समाजात तुमचे समस्या आसात, पूण तूं कितलो देवातय घट रावताय, थीर रावताय. इसाया 7:9 भावार्थान तिरासाण ना जाल्यार तुमी थीर उरची नात. त्या खातीर आज आमकां तिरासाण जाय. स्थिरासाण म्हळ्यार स्टेबिलिटी, स्थिरता. खरेंच मो ह्या प्राचीन काळात आमकां ते स्थिरता दिता. थोडे फावटी आमी वेवरिंग म्हणटा, अलचें दलचें आमचें मन आमकां खरेंच तिरासाण दिता. त्या खातीर मोगाचे भाव भयणीनो, मुखली उतरां सांगतात जुआंक दर बंदेन घाल्या उपरांत. आतां जेजूचें मिसांव कितें, उपास मागणें करन ताणें मिसांव हाती घेतलें. जुआंक दर बंदेन घाल्या उपरांत जेजून कितें केलें, तो बंदेक जुआंव पळोवंक वचोंक ना. जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. ताजो गोल उद्देश क्लियर, मिसांव क्लियर. जुआंवचें मिसांव संपलें. जुआंव त्या द्वारे देवाक महिमा दिवंक आसली. जेजूचें मिसांव जुआंव कितें अरम केल्लें, देवान ताच्या द्वारे जेजू मुंदरून व्हरता आनी सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटलो पळय, सुवार्तेचें केंद्र, सुवार्तेचें थळ, सुवार्तेचें फावंडेशन ही उतरां. ही सुत्रां पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवाद्याद्वारे आयकूंक मेळटा. जुआंव सांगता आनी जेजू ती सुत्राद्वारे ताची सुवार्ता आरंभ करता. वेळ भरती जालो. देवाचें राज्य लागीं पावलां. पातकी जिणी बोदाला आनी बरी खबर सतमाना. खरेंच म्हजो उद्देश एकच, पातकी जिणी बोदाला. म्हाका भाव भयणीनो, आमी बैलान सोबीत दिसता हांव जावं पुरो, बैलान आमची पर्सनॅलिटी बरी आसा जावं पुरो, पूण आमची भितरली परिस्थिती कितें देवाक कळीत आसा, म्हजी आनी तुजी. तर म्हाका आनी तुका एक अवकाश देवान दिला. अस्कत आमी त्या अस्कत आमच्या जिवितांत ती पातकी जिणी आमी नियाळीसय. पळय, तुम्ही ऐकलें किर्तनांत तरणाटपणान हांवें केल्ली पातकां उगडा आसा काडयनाका सर्वेस्परा म्हणून दावीद मागता. तर आज आमकां सुटावें ह्या दिसांनी कितें जालां म्हळ्यार कुमसार जावच्या मायाक जालां. म्हणी असो बोकू 23:28-13 सांगता, 28:13 प्रोवर्ब्स. जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना, ताका जो ती वळखता ताका दया लाभता. तर खरेंच मातसो एक प्रमुख उद्देश, तुमकां रेतिऱ्यो आसूं बरो, इगर्जेनी ऑनलायन रेतिऱ्यो पळयतात जावं बरो, पूण प्रमुख उद्देश एक सुटावें कुमसार. सुटावें म्हळ्यार लिपोवन दवरिनासतना तें हांव सोडटा म्हज्या जिवितांत, ती नाका म्हाका. जावं बरो म्हणजे वायट वड्ड्यो, वायट सवयो, हें सगळें हांव सांडटा. ताच्या द्वारे आज वीद वोवळी जालां म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या पर्सनल जिवितांत कंट्रोल सुकलां. त्या खातीर आज हांव पातकी जिणी बदलता आनी बरी खबर सतमाना. बरी खबर म्हळ्यार कितें, जेजूची खबर, सुवार्ता. सुवार्ता जेजू आमचो मोग करता, जेजू आमकां बक्षिता, जेजू आमच्या खातीर ताणें जीव दिलो. त्या खातीर सुवार्ता जाता तितली सुवार्ता तुमी वाचा, आयकव्या. मोगाचे भाव भयणीनो, आमी अरम केला हो प्राचीत असो काळ. तर हांव तुमकां एक बरो प्राचीत असो काळ मागता. तुमच्या कुटुंबा खातीर हांव मागता, भुरग्यां बाळां खातीर हांव मागता. सगळ्या संवसारांत आसल्या जावं पुरो गांवांनी परगांवांनी आसल्या तुमकां देव सकत दिवं दी. जावं पुरो उपवास करतना, मागणें करतना सुमार जाण म्हाका सांगतात थोडे पेड्यांत आसात, ह्या थोड्यांक सैरीक जाय, थोडे भुरगीं आयकना, हें सकट आसा. तुमी हें तेसांव दवरून उपवास मागणें कर पळया, त्या झुजांत आमी जैतेवंत जातल्या. देवान केल्लो करार तो विश्वासी, सोल्ल्याक तो विश्वासी जावन आसा. विश्वासी देव आमी विश्वासी रावतना आमकां तो आशिर्वादांनी भरता, ताच्या पेकोणेन भरता, तो आमकां जैत दिता. तर हांव तुमच्या खातीर मागता, तुमी अरम केल्लो खरेंच मातसो ह्या प्राचीत असो काळ संपूर्ण करून पास्कांचें उतरोवण म्हणटा आमी पातकांतावन उतरोवण जोडून एक नवें जिवीत क्रिस्तांतय आमी नवी जावया, नवी रचना जावया. ती सकत आमकां पवित्रत्व ह्या सुवार्ते द्वारे दिवं दी आनी देवाचें उतर आमकां नितळ करूं दी, पवित्र करूं दी म्हणून हांव मागता.
सर्वेस्परा बापा आगणीत का कुळदारा तुका अर्गा होगळाप आनी तुका वाकाणी दिता, तुझ्या नावाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा तुजी सुवार्ता हांवें परगट केल्या. ह्या सुवार्तेच्या आशिर्वादान तुवें म्हाका अस्कत्या भरल्या खातीर अर्गां दिता आसतना ही सुवार्ता आयकोनच्या म्हज्या हर एका भावा भावडांचे तुझे आशिर्वाद देवो नेऊ दी. सर्वेस्परा कितलोसो लोक आज देवाच्या उतरा खातीर ताने ते आसा. कितलोसो लोक आज कश्टांनी आसा. कितलोसो लोक आज अंकारांनी बुडला. कितलोसो लोक ह्या संवसाराच्या राटावळेनच मेतेर जावन गेला. आज तांची काळजां मोना तुझ्या मोगाक उक्ती कर. तुजो मोग तांच्या काळजांत भरपूर मोपान वत. पवित्र तुझी सकत तांचे थंय देवो नेऊ दी. तांच्या मतींतली अस्कत काय, कुडींतली अस्कत काय, कुटुंबांतली अस्कत काय, सर नकारात्मक चिंतप नाका जाल्यार इमॅजिनेशन चिंचे बसून हे सक्कड पयस कर. हंकर बनपस बंदोडसो आत्मो, हटासो आत्मो, गोरासो आत्मो जेजू पयस कर. हर एक पती पत्नीमध्ये समाधान, कुटुंबामध्ये समाधान, भुरग्या बाळामध्ये समाधान, युवक युवतीमध्ये समाधान, राष्ट्रामध्ये समाधान, फिरकचेनी समाधान देवो नेऊ दी. आम्ही करचे प्राचित आमकां समाधान, शांत समाधान हाडून दी. पिडाशिडक गुण करून दी. आज तुझी सुवार्ता परगट केल्या. जी कोण निरासपणात असतात, जी कोण कष्टात असतात, जी कोण समस्येत असतात, तुझ्या नावान ती जैतेवन जावन दीत. तू म्हणजे आज एक दिक्षान सांगले जे कितें तू बांधताय ते बांधता, सोडयता ते सोडयता. रुपये ह्या भागार म्हजे येना जेजू क्रिस्ताच्या नावान ही सुवार्ता ऐकून हर एकल्या कुटुंबाची बनपस बंदड्यो पिडाशिडा सर बांधून म्हणून बनवता. टच देम लॉर्ड, टच देम लॉर्ड, हील, अनॉइंट फॉर युअर ग्लोरी. जेजूच्या नावाक स्तुती करा. सर्वेस्पर बापा तुका अर्गा होगळाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया हालेलुया हाला मारागिब्रा शारा बालकरा शांदर यारा बारा अल्फा कोरा राफा. जेजूच्या नावान तुमकां जुईत उतरान बोले की रक्ता सुडकाला बोले शामली रग तुमचे रक्त खाणांनी शिरांनी हाडांनी सांदांनी तुमच्या उदाकांड रावचो जागो घर घराणे हेचे वाट काम करते जागेचेर पॉइंटाचे वाहनाचेर जेजूचे संरक्षण सदां काळ तुमचे देव तुमचो भावार्थ मागणे जिवीत घट जावनी म्हणून हांव मागता. आमेन. बापू फ्रँकलिन सोजू शिवमोग्गा देसीस म्हज्या खातीर म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर मागा आनी साद जाता तितल्या लोकांक ही सुवार्ता तुमी वांटून घेवया. देव बरें करूं.